आठवच्या उपकार नाव नामसो जिणे अंतर उरपेन केल्याय सत्कार पोवीस नाणान तुझी भुरगीं जाल्या पवित्रत्म्याच्या देण्यान भरल्या पोवी सभेचे सांदे जाल्या पोवी जावच्याक तुजे लागीं सरल्या सांगाता जमल्या बापा तुजे समोर आठवच्या उपकार नाव नामसो जिणे अंतर उरपेन केल्याय सत्कार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसो तुमचे सभे आसो मोगाच्यानो एका कुटुंबाच्या स्पिरितान बरोवन हे पवित्र वेदी बोवारी आमी सांगाता मेळ्ळ्या आज आमी प्राजतसो पयलो आयतार संभ्रमता आज आमी जेजूक देवसारान ताळण्यो हाडचे विशीं सुवार्थेंत आयकता देखून आयच्या आयताराक ताळण्याचो आयतार म्हणून आपयतात ताळण्यो एक मनशाक स्वाभावीक पूण तांचेर आमी जैते वोन जावंक आसा देखून आयची देवस्तुती आमकां मेळच्या ताळण्या वा तेंते सवा मारिफात देवाक लागीं जावया म्हणलो संदेश दिता देखून आमकां मेळच्या ताळण्याक आमी स्पंदन करिनासतना त्यो ताळण्यो देवाच्या आदारान फूड करूंक आनी देवाक विश्वासी रावूंक जाय जाल्लो आदार ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागोवन घेवया. जेजू क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, प्राजीत काळार आमी करचे मागणे आमचो उपास दयाळ्याच्यो काकुळतीच्यो करण्यो देवाक मिसवून दीत आमचे थंय बदलावण हाडून दी म्हूण मागता आसतना ह्या मिसा वेळा प्रत्येक रितीन रशियाच्या राष्ट्रा खातीर उक्रेनीच्या लोकां खातीर प्रत्येक रितीन मागया. संवसारांत आमच्या बरोबरी आमकां झूज नाका, आमचे मदें शांत समाधान सदांच राज करूं दी. उक्रेन देशांत सबार भारताचे विद्यार्थी संदिग्ध कश्टाच्या परिस्थितींत आसात. तांच्या खातीर आमी मागता आसतना आमचे कश्ट, आमचे संकश्ट, आमची पिडा शिडा देवाक समर्पिया. आमची पातकां देवाक समर्पण बक्षणे मागून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पुदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मुद्दां चिंतून तोंडान सरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत म्हजे सुद्दां समख्वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोविया काकुळका, सोविया काकुळका, Krista kakutka, Krista kakutka, Somiya kakutka, Somiya kakutka. प्रार्थया. सर पदवेदार देवा,
वर्सान वरस दंडवण करून प्राजीत काळ आमी भक्तीन संभ्रमतांव. तिचे वरवीं जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो घट आमी चड आनी चड समजूंक आनी बरे जिणेन ताचो फळ काडूंक आमकां करपा दी. त्यास आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. द्वितीय नियमांतल्या पुस्तकांतले वसाप. मैजेन आपल्या लोकां लागीं उलोवन म्हळें, तेन्ना याजकान तुज्या हातांतले दाले घेवंक जाय आनी ते वेदीचेर सरेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरूंक जाय. उपरांत सरेस्परा तुज्या देवा मुखार तुवें बी उसारणी करची. म्हजो बापूय जावन असलो गांवन आसता भोंवतालो एक आरामगार. तो इजिप्ताक गेलो आनी थंय तो थोड्या लोकां सवे एक परको कसो जियेलो. पूण थंय तो एक व्हड बलिश्ट आनी हागणीत परज जावंक पावलो. इजिप्तकारांनी आमकां निश्ठुरायेन चलयली आनी बरोसो वावर दिवन आमकां दग दिली. आमी सरेस्पराक आमच्या पुर्वजाच्या देवाक उलो मारलो आनी ताणें आमची बोब आयकली आनी आमचे कश्ट, आमचो वावर आनी आमची दगदवणी पळयली. ताणें आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबारलेल्या बावल्यान भिरांत उपजोवन कुणा आनी हाजापा करून आमकां इजिप्तांतली भायर हाडली. ताणें आमकां हांगा हाडून दूद आनी मोव वलच्या त्या देश आमकां दिलो. सरेस्परा, जी भयण तुवें म्हाका दिल्याय ते भयणचे पसलेची प्रथम फळां हांव आतां तुका हाडून दिता. आनी तुवें ती सरेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरून ताची मुखार सरपडूंक जाय. देवाचे उतार हे. म्हज्या आकांतांक म्हजे सवेरांव सर्वेस्परा. म्हज्या आकांतांक म्हजे सवेरांव सर्वेस्परा. जो कोण महोन्नताच्या खाल रावता आनी सरपदवेदाराचे सावळेन जियेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजें कोटे. म्हजो देव, तुजेर हांव विश्वास दवरता. म्हज्या आकांतांक म्हजे सवेरांव सर्वेस्परा. तेद्वा कसले सणवार तुजेर येवचे ना, कसले स्पिडा शिडा तुज्या थंबा सरशीन पावची ना. खंयसरी तुवेशी तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या. म्हज्या आकांतांक म्हजे सवेरांव सर्वेस्परा. ताणें म्हजेर विश्वास दवरला, देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता, देखून हांव ताका सांबाळटलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितलो. आकांतांत हांव ताच्या सांगाता हांसतलो. हांव ताका वाटयतलो आनी मैमेवोन करतलो. म्हज्या आकांतांक म्हजे सवेरांव
पावलून रोमघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा, देवाचें उतार तुजे लागीं आसा, तुज्या ओंठार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा, आनी हेंच आमी परगट करता तें उतार. जेजूच सोमी म्हूण तुज्या ओंठांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. कित्याक काळजाच्या बावर्ताद्वारी तुका देवाचें नितीवंतपण, तोंडाचे उसारणे द्वारी तारण तुका लाभता. पवित्र पुस्तकच म्हणटा, तुका सतमंतलो कोणूच लजेक पडचो ना. तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो भेद कसलोच भेद ना. कित्याक समेस्तांचो सर्वेस्पर तोच आनी आपणाक उलो मरतल्या सकणांक तो येतेश्ट मापान दितलो. पवित्र पुस्तकच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो. देवाचें उतर हें. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. उंड्यावरवी मात्र मनीसची येना, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरावरी तो येता. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. साम लोकांप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू पवित्र आत्म्यान बरोवन योर्दान न्हंय दडितानो पाटी परतल्या परा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणाकाल आरण्याक गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार जेवसा ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देखून ते दीस काबार जाताच ताका भूक लागली. तवळ जेवसारान ताका सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हूण परमय. जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना. उपरांत जेवसारान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एक किणा भितर संवसाचे सर राज दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी ताचो वैभव हांव तुका दितां. कित्याक हो अधिकार म्हज्या स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें स तुजें जातलें. देखून ताका जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर, अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. उपरांत जेवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवळाच्या शिखराचेर उबो करून म्हळें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक तांकीद दितालो आनी तुजो पांय पात्राक आदळनाशें ते तुका आपल्या हातांनी उखोल धरतले. पूण जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकी म्हळा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जाताच जेवसा थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, सैतान जेजूक नाडता. हो वांजेल आतां आमी आयकलो. करिस्माच्या प्राजिताच्या काळाच्या पयल्या आयतारा हर एका वर्सा हो वांजेल आमी वाचता.
आज आमी आयकल्लो वांजेल सान लुकान बरयल्ल्या वांजेलांतलो सैतान जेजूक कित्याक नडता. तुमकां एक सवाल. ह्या सैतानान जेजूक कित्याक नडलें? हांवें हें सवाल तुमकां विचारल्यार ताका जाप तुमकां कळीत आसा. ह्या जापी तुमकां कळीत आसतल्यो. ह्या जापीक पूरक जावन ही समजणी चडीत इल्ली चड करूंक ह्या सर्मा वेळार हांव प्रयत्न करतां. जेजूक सैतानान नडलें ह्या सवालाक जाप कित्याक जेजू थंय मनशा सैंब आसलें. दैवीक सैंब, देव सैंब आनी मनशा सैंब आसलो हो जेजू देवाचो पूत मनीस जावन आमचे मदीं जियेल्लो. क्रुसाचें मरण उपरांत पुनर्जीवन जावन मनशाचें सल्वासांव करूंक ताका सुटका बाचावी लाभोवंक देवाची आशिर्वाद आनी कृपा मनशाचेर मागोवंक दिवंक हो सुमी जेजू क्रिस्त संवसाराक आयिल्लो. हो सुम्या जेजू क्रिस्ताचो शेवट. पूण सैतान हो देवसार वेगळेंच चिंता. हाचें चिंता सैतानाचें आदावाक हांवें नडल्लें एक ल्हानशें फळ दाखोवन आनी आदाव म्हाका भुल्लो. आदावान आनी एवेन पाताक केलें आनी सगळें मनशाकुळ पातकांत बुडलें. आनी पातकांत आसलें हें मनशाकुळ आज म्हज्या नियंत्रणार आसा, म्हज्या हाताखाल आसा. हांव ह्या मनशाकुळाक कंट्रोल करतां. देखून आनी एक आदावान येवन ह्या सुमयान येवन म्हजे तावन अधिकार वोण काडूंक नजो. हो अधिकार म्हजे थंयच आसूंक जाय. मनशान पातकांतच बुडोवन मरूंक जाय. देखून हांव जेजूक बुद्ध शिकयतां. म्हणल्या एका आलोचनेर तो जेजू सरशी आयिल्लो. स्नानीक जुवां तावन सुम्या जेजून बाप्तिस्म घेतिल्लो हें ताचें पॉजिटीव प्रिपरेशन ताच्या मिसावांक, ताच्या परगट जिणयेक. आनी हें ताचें पॉजिटीव प्रिपरेशन जें कितें केल्लें देवाक मानवता आनी देव म्हणटा हो जावन आसा म्हजो मोगाचो पूत. आनी हें ताची तयाराय आनीक घट करूंक तो 40 दीस अरण्यांत मागणें करता, दीस रात उपास करता. आनी आतां म्हजी तयाराय पुरो जगतो काळ म्हज्या मिसांवाचो म्हणून चिंतिल्ल्या वेळार जेजून सैतान हो पडकिरो जेजूक येवन सांगता, तूं फातर उंडे कर, सगळो संवसार दाखोवन तूं म्हाका नमस्कार कर आनी देवाळाच्या वयर शिखरांत हांवन सकला उडी मार. सुम्या जेजूक सैतानान दिल्ली ही 3 तेंतेसवां, ही 3 टेम्पटेशन्स. पयलें तेंतसांव कुडीक संबंद जाल्ली, पोटाक बुकेक संबंद जाल्ली. टेम्पटेशन ऑफ द फ्लॅश. दुसरें तेंतेसांव संवसारी वस्तूची, सगळो संवसार तुका दिता, संवसारी वस्तूची. टेम्पटेशन ऑफ द वर्ल्डली थिंग्स, मेटिरियलिजम, पयलेंचें हेडोनिजम. तिसरें तेंतेसांव मोतीचें गर्व, हंकार, प्रायड, टेम्पटेशन ऑफ मायंड, एगोइजम. कुडीक संबंद जाल्ल्या ताळण्यांत सैतान जेजूक सांगता, तूं मनशा विशयांत
मनशाच्या सल्वासा विशयान तूं चिंती नाका, ताच्या सुटके विशयान तूं चिंती नाका. आतां तुका भूक लागल्या देखून तुज्या बुके विशयांत तूं चिंत. तुका भूक लागल्या तर तूं लाचार जाल्यार बुकेनच तूं हेरांची बाचावी कसो करतलोय. तुका भूक लागल्यार हेरांची भूक तूं कशी थांबयताय. तुका भूक लागल्यार तुजी थंय सकत नातल्यार तूं तुजो खुरीस कसो वयतलोय. देखून फातर उंडे कर. टेम्पटेशन ऑफ द फ्लॅश. दुसरें तेंते सांव संवसारी वस्तूंची. सैतान जेजूक वयर पर्वतार आपोवन व्हरून सांगता, पळय हो सोबीत संवसार, तूं पातकी मनशाक मात्र पळोवन आसाय, पूण सगळो संवसार पळय, बऱ्यो बऱ्यो वस्तू सगळ्यो तुज्यो म्हज्या अधिकारांत आसुल्ल्यो. तूं सर्गार्थाम संवसाराक आयलाय, पाटी कित्याक तूं सर्गाक वेताय? ह्या संवसारांत राव. हो संवसार तुका हांव दितां. हो संवसार तुज्या दोळ्या मुखार आसा. कित्याक तूं कुरीस वोवन हो सगळो संवसार जिखोवंक आशेताय आनी पातकी मनशाक बचावी दिवंक. हें कित्याक तुका हें कश्टाचें काम तुका नाका. संवसारी वस्तूंचे तें एक तेंते सांव. आनी तिसरें तें सांव मोतीक संबंद जाल्लें. टेम्पटेशन ऑफ प्रायड. सैतान जेजूक वयर देवाळाच्या शिखराक आपोवन सांगता, तूं उडी मार, वयर तावन सकयल उडी मार. सकयल देंवचें सुलाब, उडोवंक सुलाब. तुका कल्वारी दोंगर सोडोवंक कश्ट जातलें. तुका गोलगोता सोडोवंक कश्ट जातलें. तुका तुज्या कुर्सार उमकाळोवंक कश्ट जातलें. किळे मारतना तुका दूख भोगतलें. रगत वरायतनाय तुका दूख भोगतलें. असलें कश्टाचें जिवीत नाका. असलो कुरीस तुका नाका. अवमान कसलेंच बेपारवो कसलेंच तुका नाका. देखून उडी मार, सकला देव. थंय तुका जर तर देव तुका राखत तर तूं वयर सकयल उडटना लोक तुका पळयल्लो तुजो पाटलाव करतलो. तुवें समथींग स्पेक्टॅक्युलर तुवें केलें देखून लोक तुज्या फाटल्यान येतलो. कुर्सार मरतना कोणूच तुज्या फाटल्यान येवचो ना. तिसरें हें टेम्पटेशन, सुलाबायेची वाट तूं धर म्हणून हो सैतान जेजूक सांगता. स्वामी जेजू क्रिस्त ही ह्या तिनी तेंतेसांवा वयर जैत व्हरता. पयलें तेंतेसांवाक कशें जेजू जैत व्हरता? तो म्हणटा, देवाचें उतर उंड्या प्रास बळादेक. देवाचें उतर उंड्या प्रास बळादेक. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी आयकलें, देवाचें उतर तुजे लागीं आसा. देवाचें उतर तुज्या काळजांत आसा. देवाचें उतर तुज्या वोंटांत आसा. आनी तें उतर जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. आनी तो स्वामी जेजू क्रिस्त कश्ट मरण सोंसून पुनर्जीवन जालो. आनी ताचे वरवीं तुका तारण मेळटलें. ताचे वरवीं तुका सुटका लाभतलें. देवाचें उतर आमचें थंय आसल्यार आमच्या वोंटांत, आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत ताचे वरवीं जियेतना आमी खंयचेय तेंतेसांवा वयर जैत व्हरूंक शकता. दुसरें तेंतेसांव जेजू कशें जैत व्हरता? जेजू म्हणटा, हांव तुका आराधन करिना. म्हाका हो संवसार नाका. ह्या संवसाराच्यो वस्तू कसलेच नाकात. हांव देवाक मात्र आराधन करता. हो विशय आमी आज पयल्या वचपांत आयकलें द्वितीय नियमाच्या पुस्तकांत अध्याय 26. जें कितें तुजें थंय बरें आसा, कश्ट आसात, संकश्ट आसात, तुजें संतोश सूख सगळें देवा मुखार हाड आनी देवाक तूं सरपडोन नमान कर. पयल्या वचपांत आमी आयकलें. देखून कश्ट संकश्ट येतना सैताना सरशीन सैतानाची पुजा आमी करचे नाका. सैतानाक आमी पयशे वचचे नाकात. सगळें देवा मुखार हाडून देवाक सरपडोन आमी मान करया.
तिसरें तेंते साव जेजू कशें जैत व्हरता तूं देवाची परिक्षा करिनाका बागार देवाची खुशी कर. देवाची वयर तान सकयल उठचें देव म्हाका राखता म्हणून सांगपात येवचें हें देवाची परिक्षा आमी करची. हांगासर भावार्थ ना. पूण आमचे जिणेंत कितेंय आसल्यार देवाची कुशेक काल्तीमान घालून विदेय जावन चलतना तेंते सावां वयर जैत व्हरूंक आमकां जाता. ह्या तेंते सावां वरवीं 5 लिसांवां आमी शिकयेत. पयलें लिसांव हरी एकल्याक तेंते साव येतात. हरी एक दिसा म्हणल्या बरी तेंते साव येतात आनी तेंते साव नातुल्लो कोणूच ना. आज ताळण्याचो आयतार म्हणून सांगतात करजमाच्या पयल्या आयताराक. पर ताळण्याचो दीस आमकां हरी एक दीस ताळण्याचो दीस हरी एक दीस आमच्या जिवितांत ताळण्यो येतात तेंते सावां येतात. दुसरें लिसांव ताळणी तेंते साव आनी पाताक एकच न्हय. तेंते साव येतात एक्सटर्नली इंटर्नली येतात भायर तावन येवंक पुरो भितर तावन येवंक पुरो. पूण तेंते साव पाताक न्हय. टेम्पटेशन इन इट सेल्फ इज नॉट अ सिन. पूण केदाळा आमी त्या तेंते सावांक वेन वी यील्ड टू द टेम्पटेशन आमच्या करण्यांनी आमच्या कत्यांनी आमच्या उतरांनी जे कितें करता थवळ मात्र तेंते साव पाताक जावन बदलता. तिसरें तेंते सावांक देवाच्या उतरा वरवीं तूं जाप दी. जाप दिवंक जाय. चवथें लिसांव देवाचो स्पिरीट पवित्र आत्मो आमचे संगी म्हजे संगी तुजे संगी आसा. सुमी जेजू अरण्याक वेताना सोम्याचो स्पिरीट तो प्रेरक आत्मो ताचे संगी आसलो. ताचे वरवीं ताका तेंते सावां वयर जैत व्हरूंक साध्य जालें आनी तो पवित्र आत्मो सदांच आमच्या संगाता आसा आनी आमकां बळ दिता. आनी 5वें लिसांव देवाची खुशी करूंक देवाची खुशी समजून पाळूंक आमी प्रयत्न करचें. आनी ही लिसांवां घेवन आयच्या पवित्र मिसा वेळार आमी परत सुम्या जेजूक ताचे कूड आनी रगत आमी सेवता आसतना तें आमकां बळ करून दी. सकत आनी मजत दिवं दी. आनी ह्या प्राजीत काळार आमी आमची तेंते सावां देवाक समर्पया. आमी आमचे कश्ट संकश्ट ताका समर्पया. आनी तोच देवाचो तो पवित्र आत्मो आनी सोमी जेजू देवाचें उतर आमचे संगी आसतना आमकां आमच्या तेंतेसांव वयर जैत व्हरूंक खंडीत साध्य जातलें. उबे रावन पावार्थाची उसरणी आमी करया. सतमंता देव बापाक सर्वदेवार बापाक सरकानी पृथ्वीच्या असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्र प्यार विगर्भी सबोलो अंकवार मुरयेतावन जल्मलो पॉन्स ताका ताणें कस असले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुतून जिवन जालो सर्गाक चडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंयतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षाणे कुडीचें जिवनपण सर्गाची जिवीत आमेन. आमची अस्कतकाय वळखून घेवन आमच्यो गरजो सगळ देवाक समर्पून पावार्थान एकूटाम जावन आमची मागणी ताका समर्पया. बापा पयत सभा सोलोन व्हरच्या पाप साहेबा येजाकांक आनी धर्मी भावा भयणीक ताच्या दिसावान येवच्या विविध अडकलेचेर जैत व्हरूंक कृपा दी म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी अधिकाराच्या दुडवाच्या आनी
भ्रष्टाचाराच्या तालण्याक बली जावन आसतना देशाचे उदारगते खातीर वावरूंक तांकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध पिडेंत कश्टांच्या आमच्या भाव भयणी तांच्या भावार्थान तांणी तीर रावून देर तांची पिडा सोसोवन व्हरूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी विविध तरांच्या तालण्यांनी सांबाळून कांगळ जातना तुज्या पुताचे आदर्श घेवन तांचे जिणेंत जैतू आटावंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एकवरीस आजच्या मेजा बोवरी अजेर जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी ह्या पयत कालार मागण्यान सडीत वेळ करसून आमच्या तालण्याचेर जैत व्हरूंक जाय अशी कृपा आमकां दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणान आमचे सर्व खासगी गरजो देवाक आमी समर्पिया. हो सगळो संवसार युरोपांत जावची ती परिस्थिती आमचो रशियाचो राष्ट्र युक्रेनिया तसंच आमच्या राज्याक आमच्या भारताक देवाक आमी समर्पिया. राजकीय तशेंच राष्ट्राच्या फुडारांनी तांचे स्वार्थाचे आनी अशीर चिंता पयस करूंक देवस तांकां आपडून दी. तांकां बरें मन आनी उदार मन फावो करून दी. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो सुमी म्हणून आमी मानून घेता आराधन करता. आनी त्या सुम्या जेजू क्रिस्तान ताच्या जिवितांत आयली तेंते सवां जैत व्हरून आमकां एक देख दिल्या. आमी तुज्या स्पिरितान बरोवन आमच्या जिवितांत आमच्या चलत्या सदां जिवितांत आमच्यो ताळण्यो जैत व्हरूंक तेंते सवां वयर जैत व्हरूंक जाय जाली कृपा तुजे संगतपण आमकां लाभय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हज्या भावां भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नख्या पवित्र सभेच्या अभावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर पदवेदार आनी भोव काकुळदारा बापा बलिश्ट बावळ्यान आजापां विस्मितां करून तुजे परजेक तुवें इजिप्तांतली दयेन सडयली आनी दूद आनी मोवळच्या देशांत ती कापां वयली. तुज्या दयाळ मोगाच्या अदीक व्हडा आजापान
तुवें आमकां पातकांतली सोडयली आनी तुजें दैवीक जिवीत आनी मोग वाळतेल्या देशांत पावयली. हे तुजे उपकार आठवून आमची दानां तुजे मुखार आमी हाडटा आनी तुजें संपूर्ण वंदन करूंक ती तुका भेटयता. बळेपणान ती तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. 40 दीस कुडीची बूक आनी तान बागाय नासतना ताणें ही आमची 40 दिसांची भक्ती आपल्या उपासान पवित्र केली आनी पुरविल्ल्या सोरपाचे सगळे पास काडून उडोवन खोटेपण पयस करूंक आमकां शिकयले. अशें पास्कांचो गोठ फावो त्या मानान सांभरून ह्याच पास्कांत आमी सासनाक आनंदान वांटो घेवंक पावतेल्या. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंकच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार तसो गोट परगटुया जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलेंय देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कल्तिकायेन मागता सर्वेस्पराक्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पेद्रू पावल आमच्या गोळी बापा, सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवंतपण असो बरोवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया करून मागता. हांव कारमर्य देवाचे माये सांगाती भगेवन जुजेती सोपोती भगेवन दमदूतांनी सवकाळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मायमा गावंक आमकां फावो कर. तियास जेजू वरवीं तियास जेजू सांगता तियास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. एका देवाक आमी आराधन करता त्या देवाची खुशी आमच्या जिणयेंत पाळोवंक जाय जाल्ली कृपा मागून सुमयान शिकयलेले मागणे सांगाता आमी म्हणया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान समस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोवशान केल्यांक आमकां तुजे उदार ककुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोगान एकामेका क्रिस्ताची शांती आमी वांटून घेवया. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सक्कड सुभागी. तुमचे देवचे म्हाका आपोवना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
संवसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच तोकुल्लो हांव ताणिल्लो हांव भुकेल्लो मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो हांव वाकेल्लो हांव भुकेल्लो मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो हे जेजू मोचित राव जेजू मोचित तूं संगी आसतना नाका म्हाका ताण ते जेजू मोचित राव जेजू मोचित तूं संगी आसतना नाका म्हाका ताण Pomoso Jesu pois Paulo Patangulong tuka wisengelo Tuje turpe Tuje daye Tuje daye somia pati portolo Tuje turpe Tuje daye तुझे कई सोमिया पाटी पडतलो हे जेजू मोचे कई राव जेजू मोचे कई तूं संगी आसतना नाका म्हाका ताण हे जेजू मोचे कई राव जेजू मोचे कई तूं संगी आसतना नाका म्हाका ताण प्रार्थया सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा जेजू आमचो सोडवणदार आनी ईश्वर म्हूण काळजांत सत म्हणून आमी वोंटांनी उसारला ताच्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां गुलामपणांतली सुटोवन तूं बगसणे आनी सासणीक जिवी दिताय म्हूण भावार्थ दवरून वेगवेगळ्या धंद्याभ्यासाची आनी वेगवेगळ्या स्थितीगतीची जावनी एका मनान आनी काळजान ह्या सोडवणेच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं हो प्राचीत काळ सुफळ करूंक आमच्या सोडवणदाराच्या सुबाम देणयांनी आमा सोमेस्तांक बर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. होगळप जावन जेजू क्रिस्ताक आता आणि सदां सर्वथा आतां आनी सदां सर्वदा होगळप जावन जेजू क्रिस्त 2 वर्सां उपरांत दैवे काकुळच्या ह्या रितीर मंदिरांत आमी पयले फावटी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या दैवे काकुळतीक जावं महिमा अर्गां आनी होगळाप आमी प्राचीत काळ आरंभ केला हो प्राचीत काळ आमच्या जिणयेंत फळादीक जावं दी आमचे मागणे उपास दयाळेच्यो करण्यो देवा लागीं येवंक तशेंच हेरांचें बरेंपण आशेवन बरें करूंक कुमोक जावं दी प्राचीत काळार प्राचीतचो सक्रामेंत वा कुमसार जावचो अत्रेग आमचे थंय सोडून येता ह्या प्राचीत काळार आमच्या फ्रायरींत एकलो याजक सांजेर 4 तान 7 वरां पर्यंत कोपेलांत कुमसाराक ताचो वेळ दितलो आस्तावन सांजेर 4 तान 7 वरां पर्यंत सांजेर तो कोपेलांत आसतलो आमच्या पुरशंकुला कोपेलांत कोणायकी कुमसाराक येवंक जाय सक्रामेंत तो घेवंक जाय तर तुमी येवयेत आनी हाचो हो फायदो तुमी जोडूंक आमी आपोवणें दिता ताचे शिवाय दिसा मदें खंडीत याजकांची सेवा तुमकां लाभतली हर एक वर्सा करजमेच्या वेळार तुमच्या दयाळाच्या ह्या काकुळतीच्या दान धर्माच्या करणे वरवीं गरजेवंतांक दुबळ्यांक आमची कुमोक पावल्या ती कुमोक तुमचे वरवीं जाल्या ह्या प्राचीत काळार कापुचीन मान्ना हासीदवरिगे अन्ना भुकेल्ल्यांक कणाची वरविवणसो दयाळाचो वावर आमी मुंदरून व्हरतले तुमकां सगळ्यांकी सक्रीय जावन वांटो घेवंक आमी कापुचीन फ्राद आपोवणें दिता केदाळाय तुमी हांगासर कणाची वरवीं
या ग्रॉसरी आयटम्स तुम्ही हाडून दिव्येत. थोडी कॅश दिव्येत की म्हणून विचारतात. खंडीत तुम्ही दिव्येत पार्लरांत हाडून तुम्ही दिव्येत. येदोळ पर्यंत फाटल्या ऑक्टोबरांत अजून पर्यंत आमी 670 कुटुंबांक ही जेवणाची खाणाची वरवी दिल्या. आनी ही वरवी पॅक करूंक ही पोटली बांदूंक सकड वावर करचो आमच्या दैवीक आकुलतीच्या रितीर मंदिराच्या कोर कमिटीनी हर एका शुक्रारा आनी हप्त्यामध्ये केदाळा पावट मेळटाना ती सांगाता येवन हे कपुचीन मान्ना दुबळ्यांक पावच्या बरी ती करून आसात. तांकां आयचे दिसा हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच 3 दिसां पयले हांगासर येवन सगळें सगळें काले म्हणजे कॅम्पस सगळें वातावरण सगळें तांणी नितळ केलां. सकाळीं तावन सांज पर्यंत तुमकां कापुचीन फ्रादच्या तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी दैवीक आकुलतेची विस्नार आशिर्वादां आमी मागता. एप्रिलाच्या 3 तारखेर आयतारा डॉन बॉस्को हॉलांत आमी कापुचीन फ्राद मोरयाळ सांज संदार करतले. येदोळ पर्यंत ओपाऱ्यांची सांज, होजाना सांज, बेतलेमाची सांज, विजमिताची सांज, अस्सऱ्यांची सांज आमी सादर केल्ली. ह्या वर्सा करजमाच्या काळाक मोरयाळ सांज म्हळ्यार सोम्या जेजूच्या मिसावांत आनी पाशावांत मोरी माई ह्या मोरयाळ सांजेचो विशय डॉन बॉस्को हॉलाक एप्रील 3 तारखेर तुमकां सर्वांक आपोवणें आसा. उडास दवरा. डॉन बॉस्को हॉल आतां नवें जालां. 1000 लोकांक मात्र थंय सीट आसा. देखून पयल्या आयल्यांक मात्र सीट त्या दिसा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. दैवीक आकुलतीक आमी वंदन करया. दैवीक आकुलतीक नमन करया. दैवीक आकुलतीक आमी अर्गां दिया. दैवीक आकुलतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवून घाल आकुलतीचे रूप रे. देवान धाडला ते परतें देणे. जेजू तूं सोडवून घाल आकुलतीचे रूप रे. तुजे कांय वाडटा मोग मोगसाणी. तुजे कांय वाडटा मोग मोगसाणी. उसार मेलोय तूं रगत बळो. वेग मारताय पक्क्यांक आरो. सुटको दिली सांगली तुटोन. उरपाट धाडटाय सगळीं थांबून. दैवीक आकुलतीक आमी वंदन करया. दैवीक आकुलतीक नमन करया. दैवीक आकुलतीक आमी अर्गां दिवया. दैवीक आकुलतीक स्तुती करया. जेजू तूं
सुरुवात देवाता भगवान कृष्णाची कृपेन आमच्या आमची देवा आमच्या दिसवंत नाही बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन.